देवान रचलेल्या या सुबीत सुंदर संवसारांत प्राकृतीक रितीन विस्मितकायांनी भरिल्ले जागे आसात. क्राबी प्रांत्यांत आसच्या अंदमान दर्यांत 2 कुद्रांमध्ये सुटती आनी बुडती वेळी एक नावाल घडता. कशें मोजे प्रवादीन तांबड्या दर्याक उदकांत बेतकाटी मारतना दर्यो 2 वांटे जावन इस्रायल पर्जेक दर्या मदल्यान उतरूंक सुक्या धरणीची वाट तयार जाल्ली तसलेंच एक अजाप हांगासर घडता. सुटते वेळी दर्यो वांटे जावन 2 कुद्रांमध्ये चलोवंक दर्यावेळ तयार जाता आनी बुडते वेळी ही दर्यावेळ उदकांत बुडोवन मायाक जाता. हो जागो जावन आसा तालेवॅक, म्हळ्यार विंगड जावचो दर्यो. ह्या सुंदर जाग्याक आज हांव तुमकां आपोवन व्हरतां. सकाळी पुढे आमचे मनीषा बायसरला काही बाय आयलँड्स काही सेंट मेरी की नाही मागीर मस्त आयलँड आसात मस्त आहात की फोर्ड आयलँड पोडा की पोडी फोर्डा पोडा की काही थायलँडान थायलँड हां ओके तुमकां आणखी सेंट मेरी उडपी काही बेसल होय की आता आमी येचे न्ही आयलँडाक येस या हांगा एकले बसला आमचो मनीस ते बसून आता पोडी करता काही संजय च्या गुड आता सकाळी सो दीस उदेला आज दुसरो दीस आमी क्राबी आवनांग तशें आज एक आमी ट्रीप प्लॅन केला 4-5 आयलँड ट्रीप म्हणून तशें दर्या मदें हांगा हे पोडा आयलँड चिकन आयलँड ताप आयलँड म्हणून ल्हान ल्हान आयलँड आसात ते आमी आज भोवंक येता मागीर ते कालेंबर आसा म्हणून वचून हांव तुमकां दाखयता. पळय उदक कितलें सुबीत आसा पळय हांगा तशें आतां सकाळी सो जाल्ल्यान आतां लारां उणी आसात मागीर फाटीं येतना लारां चडटलीं न्ही कित्याक म्हळ्यार आमी काल रायले बीच फाटीं येतना मस्त लारां आहलीं देखून आमकां आवनांग बीच देंवोंक जावना आमी नेक्स्ट बीचा कडेन वचून देंवचें पडलें. तशें आमी सकाळी बेगी पयसरल्या नाजाल्यार सांजेर म्हळ्यार आज संक्रांत थायलँडांत न्यू इयर म्हळ्यार ते मार्गार उदकांनी उडयतात गांवांत पळय होली आनी सेलिब्रेशन करतना कलर उडयतात तशें हांगा उदक उडयतात ते आमी मागीर पळया जाल्यार टायम मेळ्ळ्यार तशें आमी सकाळींच पयसरल्या दनपारांत ते वचून खेळोवंक तशें आतां आमी आयलँड विजीट करचे सकाळींच तशें म्हळ्यार जागे आनी बरे आसात हांवें फोटोजांनी पळयल्या तशें तुमकां हेटी दाखया म्हणून येचे आतां तेंच वेचे मागीर तेंच्यान तुमकां हांव सर्तीक म्हायती दितलो ते वचून. तशें आतां हांगा हे तालेवॅक म्हणटात तालेवॅक म्हळ्यार हांगा 2 आयलँड एक तो गुडो आनी हो गुडो सकाळीं केदाळ उदक उणें आसता म्हळ्यार सुटते वेळार हांगा एका चलोवन वचत ह्या कुशीक आनी त्या कुशीक तशें सकाळीं आयल्यार तुमकां म्हळ्यार तुमी पळयची हांगा सुट्टी केदाळ बुडती केदाळ म्हणून त्या टायमार तुमी आयल्यार तुमकां अशें व्यू पळोवंक मेळटा. तुमी हो जागो हिंदी पिंतुरांत आनी पळोवंक पुरो हिंदी कन्नडा तमीळ कित्याक म्हळ्यार हांगा मस्त पिंतुरां काडटात. फस्ट हांवें हो जागो पळयलो काहोना प्यारे पिंतुरांत मस्त वर्सां पयलें तें पिंतूर ह्या जाग्यार काडला तुमी पळोवंक पुरो हो जागो पळोवंक पुरो मुवींत फिल्मांत. तशें पयलें हांव हांगाचें दृश्य वयरतां ड्रोनान काडटा कित्याक म्हळ्यार मागीर हांगा लोकांनी भरल्यार मागीर काडूंक जायना तशें पयलें हांव वयरताना इल्ले विडियो काडून तुमकां दाखयता मागीर आमी हांगा सकयल भोंवचें मागीर उलया.
ड्रोनाचो व्हिडिओ कसो आसलो हांगाचे आयलंड बरें सुबी सुबीत आसात निंगे उदक आनी नितळ आसा आनी उदकांत खेळया जाता हांगात उदकांत लोळया जाता तितलें बरें जाता हांगा पूण ह्या देगेच्या टायमार म्हळ्यार वत कठीण आतां सकाळीं 9 वरां जाल्यार हांगा उदक कठीण देगीन तापता हांगा आनी इल्ले इल्ले वेळ म्हणटाना हांगा लोक भरता मागीर हांगा रावंक की म्हळ्यार क्रावड चडल्यार रावंक की कश्ट आतां तो लोक येवन सुरू जाला म्हळ्यार आतां थायलंडांत आतां रेजा 3-4 दीस रेजा कित्याक म्हळ्यार थायलंडांत संक्रांत हॉलिडे म्हळ्यार मकर संक्रांत म्हणटात पळय गांवांत युगादी आनी पुरो करतात तशें थायलंडांत तांकां ह्या टायमार रेजा 13, 14, 15 3 दीस रेजा ह्या टायमार थायलंड खंय गेल्यार बिजी आनी थोडे कडेन उदक उडयतात थोडे कडेन 3 दीस थोडे कडेन एक हप्तो उदक उडयतात तशें तुमी रेजा आनी काडटना तुमचें म्हळ्यार तुमी थायलंडाक येवची रेजा तुमची प्लॅन आसल्यार ह्या टायमार आल्यार तुमकां चड आनी चड पळोवंक मेळटा पूण उडासतोरा ह्या टायमार थायलंडांत मस्त धग आसता धगीन रावंक जायना उदक मस्त पेज पडटा तशें इल्लें भोंवन हांगा दुसरें खालें आसा म्हूण हांव इल्लें पळयता जायत गी मनीषा वय हें आयलंड कशें आहलें बरं आलं हें आयलंड तुवें कमी पळयलां गी पयलें वय खंय पळयलां ते मुवीन खंयचे मुवी कळना प्यार देखून तुमी म्हणटलो कावन प्यारे डान्स करनासले वय, गे वय. आता remake तशें तुका आतां कळ्ळें गे आमी सकाळीं बेगीन खाल्या आयल्या म्हणून Yes. खाल्याक एक क्राउडाक अवॉइड करूंक आनी इवन ह्युमिडिटी चड जाता मागीर वॉच चड जाता म्हळ्यार तुका हांवें सांगलें पळय लेट आयल्यार हें उदक भरल्यार हांगा येणें वचूंक आनी फोटो काडूंक जायना जायना वय तशें आतां पळय आतां कशें हांगा लोक आनी खेळटा पळय वय तशें बरें आसा तशें तुका बरें लागलें मू बरें लागलें तूं आतां वता गेल्यार काळें जाता वचून सावळेन बस हांव इल्लें भोंवन येता जायना ओके हांगा रेव आनी कितली धवी आसा पळय धवी धुळी बरी आसा ही रेव म्हळ्यार माती ना न्ही तशें धवी जावन आसा आनी धूळ आसा म्हळ्यार पावडर बरी आसा ही मस्त स्मूथ रेव ही हांगाची थंय आयलंड आसा थंय ते मुवीचे डॅन्स आनी पुरा थंय काडलें तांणी कावना प्यार हें आतां एक आयलंड हांगा 2-4 म्हळ्यार आमचे ट्रिप तो 4-5 आयलंड ट्रिप तशें म्हणटाना 2-3 आयलंड ते कवर करतात 2-3 न्ही 4 मुसर आसा जे मागीर थंय ते पयस तुमकां दिसूं बरो ते रायले काल आमी थंय गेल्ले कालचें ट्रिप थंय मुक जाला हें आयचें ट्रिप आमचो दुसरो दीस हांगा थोडे रिलॅक्स करून पुरो आसात फातोरणी आसात हांगा बरे अशे फातोर पळया वय हेणे पुरा सोडोवन येतात मनीस वयर हांगा पळय पुरा डू नॉट वॉक ऑन स्टँड ऑन द लोकल ओके म्हळ्यार त्या पांयाक तोपतात रिप्सांनी कॅमेरांनी पुरा आसात हांगा गार्डनी आसात म्हळ्यार हांगा इतलें सुबीत आसा पळय उदकांनी तुमी थायलंडांत सुनामी आयिल्ली खबर तुमकां कोत्ता गे त्या दळा हांगा पुरा वयर पंदा जाल्ले त्या टायमार आतां पुरा सोमा जाला आतां सुनामी ना आतां वार मात्र आमची बोट हांगा आसा ही आमची बोट नंबर 5 त्या बोटीर आमी आयिल्ले हांव उडासतोरा तुमी हांगा येताना हे नॅशनल पार्क आमकां फॉरेनराक ते लुटतात 200 बात पर हेड आमी दिजे तशें हांगा येताना तुमकां 200 बात नॅशनल पार्काचे पीस दिवंक उडासतोरा मागीर आतां एक जागो आतां दाखयता तुमी आयल्यार हांगा तुमकां पिवंक आनी जाय जाल्यार सकाळीं उठून तुमी आयल्यार कॉफी आनी पिवची सोय आयल्यार तुमकां हांगा येवन पियेत हांगा ह्या जाग्यार मेळटा ह्या जाग्यार तुमकां जाय जाल्यार आयस्क्रीम कॉफी नाल्यार थोडी खाना पिवना मेळटात ह्या जाग्यार ह्या जाग्याचें नांव गलांगळ दिसता गी तलेवॅग क्रबी आत्मपुरतारा मुको पीपी नॅशनल पार्क पीपी आयलंडाचें आनी हें हांगाचें म्हळ्यार पीपी आयलंड क्राबी प्रोविन्सांत आसचें तशें नॅशनल पार्काच्या अंडर येता हांगा इल्लो जागो आनी आसा हांगा पळय थोडे फ्रुट्स आनी बरा रेडी मेळटात तुमी थायलंडाचें काळींग आनी कलांगी बारीक गोड आसता तशें तुमी हांगा येवन सेवियेत वयर कांय ना वयर तुमकां हांवें ऑलरेडी ड्रोनार काडलें आसा तशें वयर वचना तशें व्यू आसा हांगा पळया धवी रेव तशें हांगा करंट आनी कांय ना जनरेटर आनी दोन दवरून हांगा पुरा फॅनां आनी पुरा घाल्यांत च्या आनी पुरा करत जाल्यार करंट जाय न्ही तशें आतां आमी पळया नेक्स्ट आमकां बोट वालो खंय व्हरता म्हणून तशें कलर पुरो गेलो हांगा येवन इल्लो पेंट काडचे मागीर बाबा तगीन गामी येवन पुरा थंड जालें कोण जाय बाय
ओ ती तुमकां एक मोठ्या बरी दिसता ओ ते चिकन आयलंड गे त्या आयलंडाचें नाव चिकना बरी तसो मंडो दिसता म्हणून. एक्चुअली ह्या जाग्यार स्नोकलिंग आनी करी येता हांगा उतरा भितर बुडल्यार टायगर फिश म्हळ्यार ल्हान ल्हान मसल्यो येतात पांया कडेन पण आमी ते वचना म्हळ्यार नाका वोत आनी बरें आसा म्हणून तशें आमी थंय वता तें चिकन आयलंड तशें एक भोवन मागीर आमकां तेन्ना अशें पाटी वचूंक आसा हांगा तें चिकन आयलंड तें आसा तशें मोठ्ठें तें आसा पळया हय हांगा मस्त बोटी रावल्यात म्हळ्यार त्या कुशीक स्नोकलिंग करतात उदका भितर वचून मसल्यो आनी पळयत. तुमकां एक कुंकडाच्या मुठ्ठ्या बरी दिसता की हांगा कॉकाय म्हणटात ताय भाशेन ते कुंकडाच्या मुठ्ठ्या बरी आसा गे ताचें तोंड अशें देखून ताका कॉकाय म्हणून. हांगा बीच ना हांगा बोट वयर रावता तुमी वचून उदकान देंवोन स्नोकलिंग केल्यार उदका भितर बऱ्यो सुबीत मसल्यो दिसतात. तशेंच आतां आमची बोट अशी एक रावंड जावन तेन्या फाटी वता मागीर आमी थंय पड आयलंड येता. मनीषा हय चिकन आयलंड पळयलें तुका आतां भूक लागल्या वरना चिकन मनी खावंक जाय काट करून खावचें चिकन आयलंड ते एका कुशीन जावन मात दिसता अशें सगळ्या कुशीन ते एक चिकना बरी दिसना एका कुशीन तशें मुठ्ठ्या बरी दिसता तशें ताका नांव दवरलां. आतां पळय तें चिकना बरी दिसना आतां तें मटना बरी दिसता पळयलें की वडल चिकन आहलें आतां मटन जालें मटन अडे मटन आहलें आतां परत चिकन जालें हांगा पळय हय दोनी कुशीन चिकन दिसता मदें मटन दिसता. तेणे परत थोड्या आयलंडा कडेन अशें भायल्यान अशें पूण ती देंवोंक जायना ती जागो ना बोटीर जाल्यार सांगल्यार ते व्हरतात अशें भोंवन प्रायवेट बोट बूक केल्यार तशें आमी प्रायवेट बोट बूक केल्ली तशें थंय जाल्यार ते व्हरतात सांगल्यार तांकां पड आयलंड आयल्या त्या हें हाळें पड आयलंड हांगा तशें वय ते काहोना प्याराचे थोडे सीन हांगा काडल्यात ह्या जाग्यार काडल्यात काहोना प्यार तशें ते वचून आतां बोट वतेन रावूंक पुरो मागीर आमी थंय देंवोन मागीर पळया तें काले आसा म्हणून. तो वता मात्र उदक बारीक तळ आसा उदक पळयतना बारीक खुशी जाता. हांवनांग ओ ती पयस आसा हांवनांग मस्त पयस आसा तें ताचे मदें गुड्या बरी दिसता पळय तें सपरेट आयलंड तें उदकाच्या त्या कुशीक पूण हांगा आतां निगतल्याक दिसता थंय गेल्यार तें सपरेट जाता मागीर पळया. आतां पळया तें सपरेट एक आयलंड तें सुबीत आहा न्हय पळय उदका मदें एक कशें खांबो रावले बरी आसा पळया. हांगा स्विमींग करूंक जागो मस्त व्हडलो जागो आसा हांगा पळया मस्त जागे आनी म्हळ्यार देखून बोट अशें घेवन येता कित्याक म्हळ्यार हांगा जागो मस्त हो ती बरयला पडा म्हणून. आमची बोट पडा आयलंड पावली. हांगा पळय हांगा थोडे वाऱ्याचे रूख म्हणटा गे आमी हाका हय वाऱ्याचे रूख आनी बरे आसात बसूंक आनी बारी बरें केलां हांगा येयल्लें बोबयेत तें वय तें झाडां काय नासलें हांव आयलां हांगा पयलें तशें आतां बरें डेवलॉप केलां बसूंक आनी पुरो केलां आनी तें ल्हानशें आयलंड आहा पळय दाखयल्लें उडोल तें आहा तें परत्यान बरयलां पड आयलंड म्हणून तो जाग्यार जाल्लें तें मुवी शुटींग म्हळ्यार बॅकग्रावंड तें आयलंड आसलें ओ तें आसा हाळें तें हय तुमकां वयरतान दाखयता थोड्या बरें दिसता म्हाका सकयल ताणें कालें म्हूण कळना म्हळ्यार आतां वती जालें न्हय तशें वयरतान दाखयता बरें दिसतलें वयरतान पळया तुमी.
ड्रोन सकयल देवयले आता आनी इल्लें वॉकिंग करचें हांगा पळया तशें हांगा म्हळ्यार आतां वत तापता बरें तापता म्हळ्यार हांगा आतां च्या दवरल्यार काप्पांत रेवेर च्या करयत कोण ना तितलें तापता पळय बोटी आनी आयल्यात दनपाराचो वेळ वार आतां 1 मिनीट वारां 10:30-11 जातात तशें आमी आयिल्लो टायमी बरो ना जाल्यार लेट केलें जाल्यार कश्ट जाता तशें हांगा उदक तशेंच निळशें उदक नितळ रेंव बरें आसा न्ही बरें आसा हांगाचें बीच आनी रेंव हांगाची दोळीत आसा थोडे बरें रेंवेर रिलॅक्स करून आसात थोडीं उदकान खेळटात थोडीं सनबात करतात थोडीं रेंवेर न्हिदल्यांत हें कोण गी वळखीचें हांगा न्हिदलेर दिसता हें कोण कळ्ळें मिलिशा ओडोल गेल्ल्या त्या आयलँडांत तालेव्याक म्हणल्या जाग्यार ह्या मनिशाक उदकांत कुस्तीकान पुरासन जाली आतां हाका न्हीद येता खंय इतल्या बऱ्या जाग्याक हाका भोंवन हाडलां आयलँडांत हें म्हणटा म्हाका न्हीद येता खंय हांगा बरें वार येता खंय हें काल आयलँड कशें हांवें ये म्हळ्यार तेंच काहो ना प्यारे मुवींत ते तुजें ताचें नांव काडलें हिरोइनीचें नांव काडलें ताचें नांव मनीषा तुगी आं ताचें नांव काडलें अमिशा पाटील गी अमिशा पाटीलाचे हांगा डान्स हाडला हांगा पळय ह्या जाग्यार ह्या आयलँडाच्या फाटल्यान तुजें तशें डान्स आहा गी हांगा तुमचें डान्स जालें गी म्हाका खबर तर ना रिलाचे व्हिडिओ धाडटाय गी जायत तशें म्हळ्यार हांगा कशें बरें लागलें गी तुका हो जागो पांय ओलपतात गी म्हळ्यार रेंव आतां उण जाल्या न्ही ताका आतां भविश्या भूक लागता गी न्ही तर खालें पाटयेचें गी हांगा जेवचें गी खालें पाटयेचें गी जायत म्हळ्यार बुके मुखार खंयचें आयलँड दिसना न्ही तशें आतां आमी बोटवाल्याक आपोवनू पाटयेचें जायना गी कहो ना प्यार हाका आतां कहो ना बुकार जालें भूक लागल्या कहो ना भूक लागल्या रे आयलँडान जागो मस्त ह्या टॉयलेटांनी बरें वेवस्था पुरो आसा ते किडे आसात ते की करून बोंब मारतात पळय ताका इंग्लिशान एक नांव आसा म्हाका उडास येत ना हांगा पोपाय जाल्या आयलँडांत पळय पोपाय सुरू हांगा एक ह्या आयलँडांत आयल्यार हांगा टॉयलेटांनी आसात बरें नितळ आनी आसात शावरांनी करयेत तशें तुमी दर्यान न्ही मुता नाकात पयलींत दर्याचें उदक मीठ आणकी मीठ जायत तशें हांगा बाथरुमाची वेवस्था न्ही आसा ह्या पोडा आयलँडांत तशें नितळ आनी आसा हांगा नितळाय आसा त्या आयलँडांत जागो आनी पुरो बरें नितळ करून दवरतात तशें आतां आमी पाटयेचें बोटवाल्याक आपोवन हांगा आमी भोंवल्या बरें करून तशें बरें जालें वती सोडून आयले आनी 12 जातात पाटयेचें दनपारांत कालें करचें म्हूण आनी वचून चिंतीचें जेवण आनी जाताना वेळ जावन पुरो तशें आमी हांगा आमी आनी सुटचें बोटीर पाटयेचें जी 5 नंबर बोट वो थंय आसा वय आतां वळी जी अबो ये खतखत्ता हांगा रेंव खतखत्ता ये बो बोटवाल्यान पळया सुबीत करून पायनॅपल कट करून दवरला पळया पळय हांवें फस्ट मासली कट करून दवरल्या म्हणून चिंतलें पायनॅपल बारीक गोडा बोटवाल हांगा हाडलें हें आनी कट केल्लें भयंकर क्रिएटिविटी ताची ताणें कट केल्लें बारीक सुबीत करून कट केला न्ही पळया बारीक गोडा तूं हांगाच राव पोडा आयलँडांत 4 कापेची आनी नाजाल्यार च्याची झाडां लावन जायना नेक्स्ट टायम येतना च्या नाल्यार कापी पिवंक येता बाय बाय मनीषा हां तूं हांगा राव बाय बाय आमचे आडागू बाय सरले आडागू हां आतां पोडा जालें आनी पोडी घायची वचून पोडा आयलँड जालें आनी पोडी पोडा आयलँड जालें आनी पोडी बरें बरें आहलें मात्र पूण आतां वत जालें आनी
राहिले वचून का आहले आमकां ह्या ट्रिपार तुमी आयल्यार रायले आपूण व्हरतात पूण आमी रायले काल गेल्ले ऑलरेडी तशें परत्यान थंय वेचे नाका म्हणून आमी फाटीं वेचे बोटी वाल्याडे परत्यान एक रावंड पायनॅपल कट करून दिता गी म्हळें तो आतां कट करना आसा पळय बरें सुबीत करून कट करता बाप बोट सोडच्यान न्ही कट करच्यान ती हुशारा पळय गी प्लेट करले नीर देता प्लेट करले कशें काटिंग आतां आमच्या गांवांत कामाक दर्येत गी ज्युसाच्या अंगडींत येता रे गांवांत ज्युसाच्या अंगडींत काम करूंक पळयन ना मू आमकां पळया कशें काटिंग बरें आहा न्हय जाय गी आनस न्ही तुका आतां बियर मनी जाय गी सिंगा थायलंडाची सिंगा बियर बरी आहा आं तूं ती पेप्सी गोड गोड पेप्सी कोकोकोला पिवच्या बदलाक बियर पिवची बरी कळ्ळें गी तुका बियर काडून दिता जायना जाय तुका एक कुर्चेली लुबलो बाय बायนะครับबाय बाय आतां आमी आवनांग बिचा कडेन येवन पावले हांवें तुमकां उडोवन सांगिल्लें थायलँडांत आतां संक्रांत फेस्टिवल उदकांत खेळटात ताची एक झळक हांव तुमकां दाखयतां आमच्या क्रबी ट्रिपाचो दुसरो व्हिडिओ हांगासर सोंपता कसो आसलो हो व्हिडिओ तुमकां हो व्हिडिओ पसंद जाला तर कमेंट्स करा लायक करा आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा नव्या व्हिडिओ सांगता परत हांव तुमकां मेळटलो टेक केअर बाय मोग संदी